नमस्कार आणि योगकार. तुम्ही पळयता आवाज माझ्या गोयचो चॅनल. म्हणून हे क्रायम दिसान दीस वाढत गेला. गोय एक घर जाल्ले आसा. ड्रग्साच्या बाबतीत, गांजाच्या बाबतीत, क्रायमाच्या बाबतीत आणि गोंयकारांचे नाव पिड्ड्यार जायत गेला. हे गोंयकारांचे नाव परत ते नेपाळचे कोणाक पळय टाटू काडपाक लागून मुद्दम वचप, व्हरोन जबरदस्ती तांकां टाटू काडप आणि मागीर तेंचे कडेन पयशांचो डिमांड करप, दिना जाल्यार तांकां मारप. हे न्ही गोंयकारांनी पळय हांकां भायल्या लोकांक दुकानां बिकानां दिल्या. चढा ओडीनी न्ही यांचो धंदो चल्ला. तू चड कमयता का हांव चड कमयता ह्या हेज्यावर त्यांचो पळय धंदो चल्ला. आणि ह्या धंद्याक लागून हे असे पाड पडला. आमदाराचेर हेचेर लक्ष ना, टुरिझम मिनिस्टराचेर हेचेर लक्ष ना, सरपंचाचेर लक्ष ना. देखावे पयर केले, टाळे मारले म्हणून दाखयले, परत एरे माझ्या मागल्या. थोडे आसा ते वोटरांक वोट बीन आपल्याक पडोंक जाय म्हणून यांचे हे सगळे सहन करतात. कित्याक तर वोटर्स त्यांचे लिस्टान बेश्टे त्यांच्या गांवांनूय वोटी, हांगाय वोटी. त्या आमदाराचे त्यांच्या भशेन गांवाचे ड्रेस घालून त्याची इज्जत काडली तरी सुद्धा तो सुधराना. कितें चल्ला? कायदो आसा पळय तो वयल्या थराक ना, तो जमणेक पावना. कांयच ना. कायद्याचो भय म्हणटा तो उपयोग ना. पुलिसांसमोर आमदार सांगता तेंचेर एक्शन घे, हेंचेर एक्शन घे, ते फाटल्यान फोन करून जाता हे तेंचेर काय एक्शन घेऊ नाका. अशेंय बी चल्ला. म्हणजे दाखोवपाचे दात ये आणि चावपाचे दात ये. अरे हप्ते कोण लागी करता? कित्याक इतलो बिझनेस जाता ते पोस्टर गाळ्याचे हे चल्ला सगळे. कलंगूट म्हणा, बागा म्हणनाका, मांद्रे म्हणनाक, ते सगळे दर्याचे देगेक चल्ला. ते चल्ला कितें? गोंयकारांचो धंदो. गोंयकार इथे बाय गावडे समाजा बाय, एसटी समाजाची बायलां येदो जो पाटलो करो ते बसप, तांकां बसोंक दिना. आणि ह्या बायलां लोकांक आमी धंदो करूंक दिता. बिनधास्त धंदो करता हे लोक. आणि बिनधास्त गोंयच्या लोकांक, भायल्या लोकांक लुटतात हे लोक. सदांच ते कलंगूट पुलीस स्टेशनात केशी राशीनी वयता. तो पीआय बेजारता, इतल्यो केशी येता. बेजारून इतल्यो केशी येता. पूण करतलो कितें? तेजे हात अशें करून बांदता. हेजेर एक्शन घेनाका आणि तेजेर एक्शन घेनाका म्हणून हे सगळे पाड पडला न्हू. कायदो भाजून काडला आमी. आणि कितें आसा हेका खरें म्हण जाल्यार न्ही हे भायले लोक अशें करता तांकां आनी परत गोंयान खंयच धंदो करपाक दिवचे न्हू. हेंची कर्मा आणि लज कोणाची वयता. गोवा में ये हो रहा है और गोवा में वो हो रहा है. गोवा का नाम पूरा बदनाम करके रखा है इन लोगों ने. फिर भी हमारी सरकार नहीं सोच रही इनके बारे में. सरकार चिंतत ना. सरकार चिंतूकच येना की बाबा कितें जाला. तो पळयता आज्येचो बटवो. तो पळयता आज्येचो बटवो. माझ्या एरियान तू कित्याक गेला रे, तुझ्या एरियान तू कित्याक गेला रे, हे एक दुसऱ्या मध्ये भाशण बरे चलता तेंचे. पण कायद्यान कितें करूंक जाय खातें माझे कडेन आसा जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय हे एक्शन कोण करिना. एकटो वोटिंगेक लागून दवरता, एकट्याक आपलो बटवो म्हणून दवरता. बटव्यांक लागून हे सगळे हेंचे कारणास्तान चलता. तुम्ही पळया अक्षरशः आज बायलांचेर इतलो अत्याचार जाला. पण महिला डे मनयता. लज दिसना हेंकां. कमिशनर आसा पळय वुमन कमिशन, ती निदान फक्त फोन घेवन येते बऱ्या बऱ्या जाग्यार प्रोग्राम करता. बायलांक सरळ सांगता ती तुमच्यो ह्यो केशी पळय घेवपाक आमी बेकार ना, तुम्ही कोर्टान वचा म्हणून. वा रे, मागीर तू कित्याक बसल्या थंय तोंड दाखोवपाक? तेंचो आवाज आसा. आज इतलो अत्याचार जाल्ला बायलांचेर बी, तेंचो आवाज आसा. ती बसल्या आतरून घालून थंय. फक्त खुर्ची जाय. सरकाराचे लक्ष ना आणि म्हणूनय चड टॅक्सीवाल्याक हेल्मेटान मारलो. मागीर तो आनी खंय तरी टुरिस्टान हेतून रुमाक लागून ती झगडी. बसवाल्यांची, बसवाल्याचो ड्रायव्हर आहा तो दुसऱ्या बसवाल्याक फातर घेवन वयता. तो फातर त्या भुरग्याक लागतलो जावं ती जाणटे बायलेक लागतलो जावं बायलांक लागतलो, कोण दुसऱ्याक लागतलो हे विचार करिना तो. तू मारपाक वयता एकट्या लागतलो भलत्या हे विचार करिनासतना क्रायम अरे क्रायम. कित्याक तर क्रायमाचो काय ना. आदोगाद असले भायर सरलेले आसा की इझी लोकांक बेल दिता, कोर्टांसून बेल मेळटा. अशें तशें करून कितें करून बेल मेळटा म्हणून कायदो आसा तो स्ट्रॉंग मेळना. तांकां सगळ्या रितीनी पाड पडलेले आसा. म्हणून हे क्रायम दिसान दीस वाडत गेला. गोंय एक घर जाल्ले आसा. ड्रग्साच्या बाबतीत, गांजाच्या बाबतीत, क्रायमाच्या बाबतीत आणि गोंयकारांचे नाव पिड्ड्यार जायत गेला. हे गोंयकारांचे नाव परत वयर येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. चळा मळा तुम्ही कितले फेसबुकार आणि युट्यूबाचे गोंयांक लागून उलयतात लोक.
गोवा में जाने का नहीं है, गोवा में ऐसा हो रहा है, गोवा में वैसा नहीं, इसका जवाबदार कौन है? गोवा वाला नहीं कर रहा है ये सब कुछ, गोंयकार करिना ते भायले येवन लव करता आणि ह्या भायले लोकांक हे सरकार आसा ते सपोर्ट करतात, हे सरकार सपोर्ट करतात म्हणून हे पार पडले. ओके. मॅडम, जो आता रिसंटली इश्यू झाला बसीचो, रूट बसींचो जो झगडी बीन चलता, तर तिंचे युनिफॉर्म सारखे नसता, जे कंडक्टर असतात ते मायग्रंट्स कंडक्टर असता, प्रोटोकॉल खंयसरूच फॉलो जायना, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? सगळ्यांक आजेचो बटवाची गरज आसा. भायल्यान दवरल्या फक्त आजेचो बटवो घेवपाक. प्रोटोकॉल कोण करतलो, कितें फॉलोअप करतले? तेच जर गरीब लोक गोंयचो कोण भुरगो एखादो तर ते करूंक सोदता, तेका करूंक दिना, कित्याक तो आजेचो बटवो दिवचो ना. आता ते बसवाले ते कंडक्टराचे त्यांच्या भितून रुटाक लागून ते चल्ला, त्यांनी चलपाचे. आरटीओ न्हिदला, आरटीओ कितें जाय, बंडलीच ते हे लायल्या मोटराक, कितें म्हणटात ते मीटर लायल्या आनी कितें लायल्या, हे फक्त फॉर्मांक लागून येतो. आणि आता थंय त्या गाडयेचे नंबर आसा पळय, तेका सुद्धा खंय जीएसटी बी लावपाचे आहा काय, वा जीपीएस बी लायता खंय तेका, आनी तेजेर सगळें आता म्हणजे लूट. मिनिस्टराक फक्त लुटूंक जाय आणि एका लागून हे चल्लेले आसा. मागीर फातर घेवन मार नाल्यार कितेंय क्रायम तूं कर आनी म्हाजे कितें अशें जालें अशें म्हण आनी सोड. म्हणटकूच कितें आहा, मिनिस्टरूय बी हप्तो परत पावतलो न्हू, आजेचो बटवो येतलो न्हू, थोडे तेका ताजो मनीस चडलो क्रायमांनी मारलो. ही फकाणां चल्ली आमची. मिनिस्टर स्वता ह्या हितून इनॉल असल्या कारणान झेत मारपाचें काम घे, असेंब्लीन उलोवपाचें काम घे. तू पळयना अक्षरशः असेंब्ली, लास्ट टायमाच्या असेंब्ली 9 महिन्यांनी तू लोकांचे घर बरबाद करता म्हटले. असेंब्लीन हे म्हणप केदे व्हडले इन्सल्ट. आणि तो मिनिस्टर दात दाखवून आणि तो चीफ मिनिस्टर दात दाखवून हासता. म्हणजे कितें आसा, तू कितेंय कर, आमकां आजेचो बटवो दी. मॅडम, लास्ट क्वेश्चन, तुमकां दिसता आमचे गोंयचे मिनिस्टर लुटता अशें? हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? अरे तो मडकयकर कितें सांगून गेलो, तो मडकयकर कितें सांगून गेलो, हांव आनी उलयना. आजेचो Please subscribe to my channel.